हांव येंगुर्ल्यासून येयल्या. माझें नांव लुइजा पिटर फर्नांडीस. आमच्या घरान म्हाका 3 भुरगीं, 2 चेडे आनी 1 चेडूं. आनी हांव चिंतून हांव 5-6 वर्सांनी बोमाय गेली. आमच्या घरान केन्ना अशें झगडी जावंक ना. हांव भुरग्यांक उलय चुकल्यार सांगा, पूण अचानक व्हडलो भुरगो म्हाजो कितें जालें कोण जाणा, बरो उलयता तो नाका जाल्लेत उलयलो, रागा भरीत जालो. आनी 1 वर्स 4 म्हयने जावन सरलेले आनी 5व्या म्हयन्यान तो म्हाजे कडेन उलोवंक लागलो. हांवें ब्रदरीच्या कानार घातले, ब्रदर हांव सदांच मागतली हो म्हाजो भुरगो केन्नाच हे भाशेन जावंक ना. आनी आज असली उतरां कशी तेच्या तोंडान येयली, कितें जालें हें हांव चिंतून म्हाज्या जिवाक हांव खरासताली भितरले भितर. शेवटी हांव मागण्यांक येताली दासून पूण मदींच हांव 7-8 म्हयने येवंक ना आसलेली. तेन्ना हांव मागण्यांक येयली आनी दुसरे ट्रिपीक हांवें ब्रदरीच्या कानार घातलें, ब्रदर हो भुरगो असो ना आसलेलो आनी असो कसो जालो, तो असोच रावतलो काय कितें. ब्रदरीन सांगलें ताका मागण्यांक दवरा, नाजाल्यार ब्रदर तो कामा फुडें मागण्यांक वचना ना. आमच्या बरोबर ताबोराक 1-2 येयलोलो तितकोच, पूण मीच चुकयना ना. तर तो असोच रावतलो. ब्रदरीन सांगलें ना, तो सारको जातलो, तो आपल्या हस्तांगी उलोवंक ना. आनी त्याच म्हयन्यान हांव वय गेलें, वयसून फादराच्या कानार घालून गेल्या. आनी ह्या भुरग्यान आपूण म्हणून फोनार पयलो म्हाज्या धाकट्या चेड्याक फोन लायलो, मम्मी कशी आहा. तेणी सांगलें मम्मी बरी ना आसा. तर ती उलयतली म्हाजे कडेन. तेणी सांगलें तूं उलयल्यार तुजी चूक कळ्ळ्यार ती उलयतली. तर म्हाका भंय दिसता ती कितेंय म्हणा, तुका कांय म्हणोवचें ना, तूं उलयल्यार ती बरे भशेन उलयतली. आनी त्या दिसा पासून तो आतां दिसाक 2-3 म्हाका फोन लायता. हांव जेजूक आर्गां दिता. ब्रदराकूय हांव ब्रदराकूय जेजूच्या नांवान हांव आर्गां दिता. थँक्यू. हालेलुया. 1 मिनिट. राग मनशाक काबार करता. प्रेज द लॉर्ड. तेज्या पुताच्या भितर राग आसलो, त्याने आपले राग ओळखून घेयलो आनी आपल्या आवय लागीं एकवट सोडलो. प्रेज द लॉर्ड. आज आवय सांगता तो रावता आनी उलयता, वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. ताका लागून त्या चेड्याक सारकें आमी मानूंक जाय, कित्याक ताणें आपलें मन बदललें. वयकिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आपली चूक ताणें ओळखून घेयली आनी भावाक चाललो, बाबा खरेंच म्हजी मम्मी म्हाका बोगसितली. प्रेज द लॉर्ड. असलें मन आमचें परिवर्तन जावपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जेजस.